सुबोध केरकरान म्हाका मान्यताय दिली हे सगळे करपा खातीर, त्या खातीर तांचे आभार. लीना बोरकार हांगा आसा आनी तांची सांगातली आनी लोकमान्य प्रोसेस हातून हें छापून हाडलां. हें आमी दर वर्साक आमची स्टोरी थंय छापतात, वेगवेगळे काम करपा आसल्यार थंय छापतात आनी तांच्यान खूब बरें सहकार्य मेळटा आनी तांची बारीकसाणेन सगळें करून सुंदर पद्दतीन ती छापतात. ताचे खातीर तांचे उपकार. म्हजी सहकारी स्वरा पेडणेकार हिणें सगळें पुस्तक टायप केलें, तातूंत मध्ये चुकांच्यो दुरुस्ती करून घेतल्यो, सगळी खूब वेळार हें केलें आनी हें सगळें करतना गेल्ली अनेक वर्सां जवळ म्हाका दिसता हांव 40-45 वर्सां लेखनाचें काम करता. म्हाका शांतताय जाय आसता. सो शांतपणान जेन्ना वचून हांव बसना तेन्ना वचून म्हजी तकल्यांतल्यान कितें आशिल्लें तें सगळें बरोवन येना आनी हें सगळें शांतताय दिवपाचें काम घरा कडेन म्हाका म्हजी घरकान्न करता आनी ताका लागून तिका ह्या हाजें बरेचशें श्रेय मेळटा. कारण हांव जेन्ना बरोवपाक बसता तेन्ना घरां बोवाळ जावपाक लागलो, आवाज जावपाक लागलो, हें जावपाक लागलो, वेळच्या वेळाचेर म्हाका च्या हाडून दिवपाचो आनी हें दिवपाचें, हें सगळी काळजी ती घेता. म्हणटकीर तिका ह्या बरेचशें श्रेय आसा. म्हणटकीर आज पर्यंत एक बरी वावर म्हज्या हातांतल्यान जालो साहित्याच्या क्षेत्रांत, तिचो वाट खूब म्हत्वाचो आसा. म्हणटकीर तिजेय आभार आनी तुमी सगळे जाणां आतां आयल्यात आनी तुमी सगळ्यांनी म्हजे बद्दलचे आशिल्लें तें प्रेम मोग दाखयलो आनीक त्या ह्या साहित्याचे बद्दल आनी साहित्य निर्मणी बद्दलय तुमची एक उमेद दाखयली, त्या खातीर तुमचे आभार मानता आनी तुमकां सगळ्यांक म्हज्या मना काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आनी म्हजी थोडेशें लांबिल्लें पूण थोडेशें सांगूंक जायच आसा कांय वेळाचेर, तें हांव हांगा थांबतां. देव बरें करूं.